सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसतो. तुकाय देव बरो दिसता. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आज आगोस्ताच्या म्हयन्याचो पयलो आयतार आनी आगोस्ताच्या म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा आमचे महादियोसेसीन वा महाधर्म प्रांतान आमी गोवळ्यां खातीर हो आयतार भेटयता. आमच्या फिरगोजांनी वावुरतल्या यादनिकां पासत हो आयतार भेटयता. तरी हे मनान दवरया, आमच्या फिरगोजांनी वावुरतल्या यादनिकां पासत देवाक दिनवासुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी खोंती बरीत खाळसान म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणी म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बागेन सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणेंच्या जिविताक पावूं. आमेन. आज साद्या काळाचो 18वो आयतार आमच्या फिरगोजीन वावुरतल्या यादनिकां पासत देवाक दिनवासता आसतना आगोस्ताचो म्हयनो आनी एक म्हयनो देवान आमकां फावो केलो म्हूण देवाक आर्गां दिवया आनी म्हणुया, मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सोरस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच सुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या ओसव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. जॉन वाज हाका देवान सर्गीचे सूख फावो केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समोरमता तांचे पासत आमची किरीत मागणी, किरीत भाशेन मेगन डिकॉस्टा लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पासत आमी मागता. पिडेंत आसलेल्या पासत आमची खिरीत मागणी, कोवीड महामारी आड झुजूंक आदार दितल्या दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्सा पासत आमी मागणी. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मागतोल्यांक सोद्दां धुलोबायेन वागूय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता
सासणांच्या सासणान आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायलाच्या पुतां दुवांची सगळी उरपोंच मोइसेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणूंक लागली. ताणें म्हणलें, इजिप्टाच्या देसान सोर्वेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मरूंक दिवंक ना? थंय मासान भरलेल्या आयदनाशी बसून आमी पोटभर उंडे खाताले. हे सगळे उरपोंचीक बुकेन मारूंक तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडल्यात. तेन्ना सोर्वेस्परान मोइसेसाक म्हटलें, स्वर्गार तावन पावसा भाशेन हांव तुमकां उणें धाडटलों. दर दिसा आपणाचो दिसपट्टो ग्रास एकठांय करूंक लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजी समूर सांबाळटात की ना तें पळोवंक हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. आनी सोर्वेस्परान मोइसेसाक म्हटलें, इस्रायलाच्या पुतां दुवांचे शीण हांवें आयकल्यात. तांकां अशें सांग, 2 सांजेच्या वेळा मदें तुमी मांस खातालेत आनी सकाळीं तुमकां पोटभर उणें खावंक मेळटलें. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळोन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजे लोवे उडून आयले आनी सगळे पेन्नेचें मैदान भरलें. सकाळीं सगळ्या पेन्ने भोंवती दव पडलो. दव उबून वेतोच अरण्यांतले सगळे जमनीर कवळां भाशेन शिनके वयल्या दवाचे बर्फा इतलें बारीक कितेंशें दिश्टी पडलें. तें पळोवन इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी म्हटलें, माना म्हणजे हें कितें? तें कितें तें तांकां खबर नासली. मोइसेसान म्हटलें, तें तुमकां सर्वेस्पर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब. सर्वेस्परान आपले परजेक सोर्गींचो उणो दिलो. अनेकदा म्हणुया, सर्वेस्परान आपले पोरचेक सोर्गीचो उणो दिलो. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी तांचे संस्थीक लिपोवन दवरचें न्हय, पूण फुडले पिणकेक आमी कळीत करूंक जाय. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सोर्गींचो उणो दिलो. तरी आसतना मळबाच्या कुपां ताणें हुकूम घालो. सोर्गींचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या जेवणाक पावसा वरवीं ताणें माना धाडलो. सोर्गींचो उणो ताणें तांकां दिलो. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरचेक सोर्गीचो उणो दिलो. मनशां केल्लो बोलिस्तनाचो उंडो दादोशी जावन सोर ताणें तांकां जेवण दिलें. आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतलोल्या पर्वतार आपल्या पवित्र देसान ताणें तांकां पावयलीं. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरजेक सोर्गीचो उणो दिलो. भाग्योत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, आतां हें हांव तुमकां सांगतां आनी सोमयाच्या नांवान नेटान असो तुमकां उलो मारतां. फुडाराक आनीक हलक्या मोनाच्या अनभावार्थां परी जिवूं नाकात. क्रिस्ता विशीं अशें तुमी शिकूंक नात. कित्याक दुबावा विरेत जेजू सवें आसा तें सोत तुमकां परगोटलां आनी शिकयलां. म्हणटच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. कोश्ट्या वंडोवण्यांनी वरवीं पाड जायत वेता त्या तुमच्या आदल्या पातकी सोयम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मनाची सारकी नवसोरणी करात आनी देवाच्या सारक्याचो खऱ्या बरेपणान आनी पवित्रतायेन रचलोल्या नव्या मनशाचें रूप तुमी घेयात.
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गारो उबी रावया. Solvesporak, soy, solvesporak. Solvesporak, soy, solvesporak. Solvesporak, soy, solvesporak. Solvesporak, solvesporak, soy. उंडेस वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Solvesporak, soy, solvesporak. Solvesporak, soy, solvesporak. Solvesporak, soy, solvesporak. Solvesporak, solvesporak, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंय नासलो आनी ताचे शिसूय थंय नासले म्हूण लोकांक देखले तेन्ना तो लोक ओड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक काफारनावाक आयलो. तो तांकां थोडीर मेळ्ळो तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगता, तुमी खुणा देखल्यो म्हूण न्हय, बोगोर उंडे खावन दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावन सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणांच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खुद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना ताणीं ताका म्हळें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हळें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. ताणीं ताका म्हळें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्याक कसली खुणां करून आमकां दाखयशी. तुज्यान कितें करूंक जाय? आमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना केलो, ताणें तांकां सर्गीचो उंडो खावंक दिलो अशें बरयल्लें आसा. जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, मोइजेसान तुमकां सर्गीचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सर्गीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप, कित्याक जो स्वर्गार तावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. ताणीं ताका म्हळें, हो उंडो आमकां सोद्दां दी. जेजून तांकां म्हळें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना, आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कदींच थान लागची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, जे भाशेन हांव सुरवातेक म्हणटालो, हो आयचो आयतार पास्टर्स डे आमच्या फिरगोजांनी वावुरतेल्या यादनिकां खातीर भेटयल्लो दीस. तांचे पासत देवाक दिनवासपाचो दीस. तांच्या गुणां वरवीं जें बरेपण आमच्या फिरगोजांनी ते हाडटात ताचे पासत देवाक आर्गां दिवपाचो दीस. आनी तांकां आमच्या मागण्यांचो आनी सहकाराचो सदांकाल सांगात दिवंक राजी आसपाचो आस्वासनाचो गॅरंटीचो दीस. आनी हेंच मोरान धरून हो आयचो आमचो नियाळ. 3 वर्सां पासून जावंक ना. यादनीक जाल्लो एक नवोच थोरणाटो आनी ताका एके फिरगोचेन घातलो. बरे भशेन पातकूर कसो तो काम करूंक लागलो. गुणांनी बोल्लोलो. हाका लागून खोयराच्या भुरग्यां बरोबर आपले इन्स्ट्रुमेंट घेवन तांकां नवीं नवीं गायनां शिकूंक लागलो. ती कुशाल. ताका बरे भशेन उलोवपाचो देवान गूण दिलोलो. भुरग्यां लागीं थोरणाट्यां लागीं बरे भशेन वागोवंक लागलो.
तरणाट्या बसत बरो वावर करूंक लागलो. दोतोनीच्या वावरांत मिसोड जालो. बरी भशेन आपलो सेरमांव तयार करून तो लोकांक देवाचें उतर मोडटालो. जी कोण दुयेंत आसा तांकां बेट कोत्तालो. चड ताचे लागीं घोडो नासलें, पूण कोणाक दुडवांचो आदार पासून जाय जाल्यार तांकां दुडवांचो आदारूय दितालो. मागीर कोवीड दुयेंस आयलें. जो लोक ताचे सरभोंवतणी आसलो तो नाच जालो. सगळें बंद जालें. आनी जेन्ना हो नवो यादनीक ह्यो सगल्यो वस्तू कोत्तालो, लोक ताका वाखाणटालो. लोक म्हणटालो बरो पातकूर येयला. लोक म्हणटालो हाचे असलो आनी पातकूर आमकां मेळोंकूच ना. आनी हो यादनीक जेन्ना खोयरा बरोबर, तरणाट्या बरोबर, भुरग्यां बरोबर भेट करून आपलें जिवीत बरे भशेन सादतालो, गवळीक वावर कोत्तालो, एक वस्त घडली. जो मागण्यांक तो आदी सेमिनारीन टायम दितालो तो उणो उणो जायत गेलो. जेन्ना ही कोवीड महामारी आयली आनी सरभोंवतणी लोक ना, हो यादनीक डिप्रेशनान कहो गेलो. हो यादनीक खंय गेलो हो लोक. आतां कितें करपाचें, म्हजें यादनीकपण कहलें अहलें ताच्या मनान विचार आयले. आनी टू वर्सन थिंग्स ताका एक कोवीड दुयेंस जालें. कोवीड दुयेंस जालें तेन्ना आनी घरा रावून तो बरो जातालो तेन्ना ज्या मनशांक ताणें आदार दिलोलो, ज्या मनशांक ताणें भेट केलेली, ह्या मनशांनी ताची खबर लेखून घेतली ना. फोन करपाचें सोड, एक मॅसेज बसून घातली ना. आनी तेन्ना हो भुरगो यादनीक, तरणाटो यादनीक विचार कोत्ता, इतलें बरेंपण हांवें तांकां केलें आनी एक खबर बसून म्हजी घेवंक जायना. आनी जी उमेद ताच्या जिवितान इतली आसली आपलें यादनीकपण जियोवपाची, गवळीक वावर करपाची, ती उणी उणी जायत वता. नॅगिटिविटी येता ताच्या जिवितान. कितें म्हणटा पळय ते दुसरेच नॅगिटीव थॉट्स आनी कितें म्हणटा पळय ते दुसऱ्यांक आतां बरें ना करपाचे थॉट्स अहले ताच्या मनान येता. आनी ताचो पाद्रीगार, जाणार मनीस, भाग्यवंत मनीस पळयता हो तरणाटो यादनीक, भुरगो यादनीक, नवोच यादनीक, ताच्या जिवितान जी उमेद आसली, ताच्या तोंडार जो हांसो आसलो तो उणो उणो जायत वेता. तो ताचे बरोबर बसता, ताका आपल्या अनुभवांतल्यान मार्गदर्शन दिता, ताका परतून उगडास कोत्ता की वय तुवें जेजू बरोबर ब्लेसिड सॅक्रमेंटान वेळ सारूंक जाय. आनी जेन्ना हो यादनीक हे परतून करूंक लागता तेन्ना परतून ताची उमेद ताका फावो जाता. परतून ताच्या तोंडार तो हांसो येता. जेन्ना थोड्यो कार्यावळी वो इगोर्जो उक्त्यो जाल्यो, मागीर परतून हे कोवीड महामारीचेर मातशें कंट्रोल मेवल्या उपरांत तो त्याच उमेदीन, आदली जी उमेद आसली, कोणें आपल्याची खबर घेवंक ना, कोणें आपल्याक मॅसेज धाडूंक ना, कोणें आपल्याक आदार दिवंक ना, हें सगलें कुशीन धरून त्याच उमेदीन, त्याच उर्बेन आपले पोरजे पसत वावर कोत्ता. इश्टानो, दर एका यादनीकाच्या जिवितान खिरीत भशेन फिरगोजेंत वावुरतेल्या यादनीकाच्या जिवितान जायत्यो असल्यो खुशालकायो आहा. लोक ताची तोखणाय कोत्ता, लोक ताचे बसत देवाक वाखणटा. दुसरे वाटेच्यान जायते डिसअपॉयंटमेंटूय आहा. ताका दिसता लोक ही केन्ना केन्नाय लोक आपल्याचो वालोर करिना, लोक आपल्याक इजी घेता. हांवें इतलें बरें केलें, बरेंपण बऱ्यान फारीक जावंक ना. थोड्यांचे, चडश्या जाणांचे असले प्रश्न जाल्यार थोड्याचे आनीक दुसरे वो हाचेकीन व्हडले प्रश्न फिरगोजेन वावुरतना तांकां फुडो कोचचो पडटा. गरजेचें तें जेन्ना एक यादनीक देवाचेर खोल ताचो वावाड आनी थोडी भोव उमेद आसा ताका पोरजे पसत वावुरपाची, जाल्यार हो जावन आसा तो बरो गवळी. हो जावन आसा जेजूच्या काळजा सारको फिरगोजेंत वावुरपी यादनीक. आयच्या वाचपान या, आयचे पयले वाचप सुटकेच्या पुस्तकांतलें वाचप. देव इस्रायल पोरजेक मोजस आनी आरोनाच्या फुडारीपणा काल इजिप्ताच्या गुलामपणांतली भायर काडटा. मोजस आनी आरोन जावन आसले देवाचे मुणयारी, जावन आसली देवाची हातयारां, जावन आसले देवाचे गवळी. आतां पळयात, हो लोक आयच्या पयल्या वाचपान तांचेर गुणगुणूंक लागता. विसरले ते मोइजसाच्या फुडारीपणा काल
तांकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतली भायर काडलेली. मोइजेसाच्या गवळीपणा काल देवान तांकां तांबडो दर्या उतरसो केलोलो आनी जेन्ना तांकां आपल्याक जाय तसलें जेवण मेळना तेन्ना गुणगुणूंक लागता. आनी कसले तांचे गुणगुणो आमी इजिप्ताक आसतना विसरली गुलामपणान आसली म्हूण. आमी इजिप्ताक आसतना बटाटे खातालीं, आमी इजिप्ताक आसतना बरें बरें मांस खातालीं आनी आतां ह्या ओरोण्यांत आमकां हाडलें. आनी देव कितें कोत्ता काय, हिंगा देव कितें कोत्ता तें पळोवचे आदीं आरोन आनी मोइजेस जे जावन आसले गवळी इस्रायल पोरजेचे कितें कोत्ता तें गरजेचें. लोक गुणगुणलो, मोइजेसा आरोना आड उडोवंक लागलो, पूण तांणी लोकांक एके भाशेन सोडलो काय ना. ह्या लोकां पासत ते देवा लागीं प्रार्थना कोत्ता, देवा लागीं मागता तांचे गरजेक पाव म्हूण. आनी देव कितें दिता काय तांकां, देव तांकां मान्ना म्हणटा तें फावो कोत्ता. आयचे पयले वाचप सांगताले मान्ना म्हटल्यार कितें, लिटरल मिनींग हिब्रू भाशेन मान्ना म्हटल्यार हें कितें, वॉट इज दीस. जायते जाण म्हाका विचारतात, फादर तें कितें गोंय आसलें मान्ना, कहें कहें आसलें. हांव जेन्ना भुरगो आसलो तेन्ना म्हातारेचे केंस म्हूण येताले धवे आनी तोहेंच कितें तें मान्ना हें येतालें दर एका सांजेच्या आदेसाक आनी जमनीचेर अहें पातळोन आसतालें आनी इस्रायल पोरजेचो लोक तें खातालो आनी आपलें पोट भरतालो. आतां चिंता, आरोन आनी मोइजेस जे जावन आसले गवळी इस्रायल पोरजेचे, तांची उमेद जरी काबार जालेली, लोक आपल्याचेर गुणगुणटा, ही सल्लो देवान केलेली बरेपणा, जाल्यार मान्ना आनी तांकां फावो जातलो आसलो काय. आयच्या दुसऱ्या वाचपाक या. जायती फावटी आमी समजता एका बऱ्या गवळ्याचें काम जावन आसा लोकांक बरें तें सांगपाचें, दुबाविरीत बरें तें सांगपाचें, पूण लोकांक आयकूंक कितें बरें दिसता तेंच सांगपाचें न्हू. बागयोन पावलू एफेसकारांक बरोवन आज तांकां उगडास कोत्ता. पळय, तुमचें आदलें जिवीत कितेंय जावं, आदल्या जिवितान तुमी पातक कोत्ताली तें पडोंक ना, आतां तुमी बावतीस घेतला, आतां तुमी क्रिस्ताची जाला, तें आदीं कितें कोत्ताले तें आतां उपान्ना. एक बरो गवळी, एक जेजूच्या काळजा सारको गवळी लोकांक लायक जाता तेंच सांगना, पूण लोकांक ती वांकडे वाटेन चलता तेन्ना करेक्ट कोत्ता, सांगता खिरीत भाशेन भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक. आनी आयचें शुभ वर्तमान फिरगोजेंत वावुरतलो यादनीक आपलें यादनीकपण, आपलें गवळीपण जेजूक बऱ्या गवळ्याचेर आदारता. आनी आयचें शुभ वर्तमान घेतलां 6व्या आवेस्वरांतले जुवांवाच्या शुभ वर्तमानाचें. आनी ह्या 6व्या आवेस्वरान गेल्या आयताराक आमी पयली जेजून केल्ली व्हडली मिलाद, 5000 वयर लोकांची भूक मारली. कोहली भूक मारली, खुडीची भूक मारली. तरी आसतना पिशां भाशेन हो लोक जेजू फाटल्यान येतालो आनी जेन्ना जेजू तांकां पळयता ताका गमता तांची दुसरी भूक मारपाची आसा. ओतम्याची मारपाची आहा ती हा, तांच्या गिन्यानाची भूक मारपाची आहा. आनी जेजू ती आपल्या फाटल्यान कित्याक येता तें जाणा जावन तांकां करेक्ट कोत्ता आनी म्हणटा हांवें ती व्हडली मिलाग्र केली, तेका लागून कुडीची भूक मारूंक हे उंडे तुमकां पत्ते मेवतले म्हूण तुमी म्हजे फाटल्यान येता. पूण इतलेंच पुरो ना, तुमी म्हजेर विस्वास दवरूंक जाय, कित्याक म्हाका बापान धाडला. आनी मागीर तांच्या ओतम्याची भूक मागता आनी म्हणटा आदल्या कोरारान देवान इस्रायल पोरजेक सांबाळली मान्ना दिवन. हांवें तुमची आतांच कुडीची भूक मारल्या, आतां तुमच्या ओतम्याची भूक मारूंक सोदता. आनी म्हणटा हांव जिविताचो उंडो, आय एम द ब्रेड ऑफ लायफ. जॉन 6:35. आनी हो जेजू जो उंड्या रुपान ह्या आल्तारार हाजीर जाता तो आमच्या ओतम्याची भूक मागता इश्टानो. आनी कोण आमकां हें मिसाचें बलिदान भेटयता, होच तो आमचे फिरगोजेन वावुरतलो यादनी. तर आयच्या दिसा जेन्ना ह्या वाचपांचेर आनी ह्या दिसाचेर आमी नियाळ कोत्ता थोड्यो वस्तू आमच्या जिवितांत. पयले सुवातेर एक यादनीक किरीत भाशेन फिरगोजेन वावुरतलो यादनीक आपल्या मिसाचे भेटेन आनी आपल्या सकाळच्या आनी सांजेच्या मागण्यांत किरीत भाशेन आपले पोरजे पासत मागता. फिरगोजेन वावुरतल्या यादनिकां पासत, तुमचे फिरगोजेन वावुरतल्या यादनिकां पासत किरीत भाशेन मागा. कित्याक
जायते भागीवत म्हणटात की एका यादनिकाक ताळणेंत ओडोवंक ताच्या फाटल्यान देव चार आसाच आनी ताका आडायता ताचे पासत पोरजा जी मागणें ताचे पासत कोत्ता. ओय भागीवोन जुआंव मारी वियानी जो जावन आसा पात्रोन फिरगोजांनी वावुरतल्या यादनिकाचो दियोसेजान पाद्रीच्या दियोसेजान यादनिकांचो तो हें म्हणटालो, जेन्ना एक यादनीक ना वो एका यादनिकाच्या मुणयारपणाचेर लोक विस्वास धरिना तेन्ना लोकांक साक्रामेंत फावो जायना. आनी जेन्ना साक्रामेंत फावो जायना देवाची कृपा लोकांचेर पोरजेचेर वतना. ताका लागून तुमच्या यादनिकां पासत मागात इश्टानो, कित्याक ताळण्यो हा जायत्यो. आपल्याक जाय तो हे करपाची ताळणी, लोकांचें ना आयकोवपाची ताळणी, पार्शियलिटी करपाची ताळणी, एकसूरपणाची ताळणी. लोक आपल्याचो वालोर करिना, हेका लागून हांव डिप्रेशनान वयता. हांवें तुमकां त्या भुरग्या यादनिकाची खबर असल्यो जायत्यो ताळण्यो एका फिरगोजेन वावुरतल्या यादनिकाच्या जिवितान येता आनी तुमचे मागणें ताका ते ताळणेन पडपाचो आडावन दवरता. टू नेवर स्टॉप प्रेइंग फॉर युअर प्रीस्ट. दुसरी वस्त पळयात, हो भुरगो यादनीक जाची खबर हांव तुमकां सांगतालो तो कोयरा बरोबर वावर कोत्ता, तरणाट्यां बरोबर वावर कोत्ता, दोतोनीच्या भुरग्यां बरोबर वावर कोत्ता, लोकांक भेट कोत्ता, गुणांनी बोल्लोलो. पूण यादनीक फिरगोजेन वावुरतले यादनीक सगल्या गुणांनी बोल्लेले न्हू. जाय थोड्यांक उमके गूण हा, थोड्यांक उमके गूण ना. थोड्यांक देवान ह्या बेसांवांनी बोल्ल्या, थोड्यांक देवान त्या बेसांवांनी ती बेसांवां दिवंक ना. जे कितें गूण देवान आपल्याक दिल्या, जेन्ना हो यादनीक देवाचेर भावार्थ धरून आपले पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावुरता, हो जावन आसा एक बरो गवळी. ताका लागून आमचो तो त्या फिरगोजेंतल्या पातकुराक पळयात, त्या गांवच्या पादविकाराक तो कितलें कोत्ता, आमचो कांय करना. इश्टानो, आमी हे भाशेच्यान तुलना वो कंपॅरिजन आमची फिरगोजेन वावुरतल्या यादनिकाचे दुसऱ्या फिरगोजेन वावुरतल्या यादनिकाचे कोच्चे न्हू. तांचें मुणयारपण जेजूच्या यादनिकाच्या मुणयारपणाचेर धरलोलें आसा. घोडी एकल्या यादनिकाक साबार गुण्यांनी देवान बोल्ला, दुसऱ्याक घोडी तितल्या गुणांनी बरोवंक ना. पूण जरी तर आपलो भावार्थ जो देवाचेर आसा तातूंतल्यान तो तुमकां सांगात दिता, हें जावन आसा व्हड देवाचें देणें तुमकां. पूण केन्ना केन्ना यादनीक चुकता. आनी हांव आयज हात उबारून जेन्ना आमी चुकता फिरगोजेन वावुरतले यादनीक तांच्या नांवान म्हज्याय मिस्टेकीच्या नांवान तुमचे लागीं भोगसणे मागता. केरीत भाशेन जेन्ना आमी पार्शियलिटी कोत्ता, केरीत भाशेन उमक्यांक आमी एके भाशेन लेखता, दुसऱ्याक आमी दुसरे भाशेन लेखिना. जरी तर तुमकां असलें कितेंय रॉंग दिसोन येता तेन्ना तुजे फामिलीचो वांगडी, तुजो भाव कसो वचोन ताका खासगी सांग. जरी तर तो एक खरेंच बरो गवळी जाल्यार तुज्या सांगण्यांक खान दितलो. जरी तर आपूण सुबेरबायेचो घोडे तुका कितें कितें म्हणटलो, पूण गरजेचें तें जरी तर ताच्यो मिस्टेकी तुवें थिंगा सवे माजार दुसऱ्यांक सांगल्यो, एका सांगल्यो, ताका सांगल्यो, तो कहो आपल्याक कारेक कोत्तलो, तो कहो आपल्याक कारेक कोत्तलो. आनी मागीर आमी म्हणटा आमच्या फिरगोजेन वावरूंक आतां यादनीक ना, हें ना. आमच्या घरांनी यादनीकपणाक आपोवणी, मोठभाशी जिविताक आपोवणी कशी किल्लून येतली. आनी शेवटाक इश्टानो, एका यादनिकाक तुमी सहकार दिवंक जाय. एका यादनिकाक आपल्या वावरान तुमी सांगात दिवंक जाय. फाब्रिकाची कमिटी हा जी एडमिनिस्ट्रेशनान आदार दिता यादनिकाक. दोतोनीचो केंद्र हा जो जेजूची वळख दिवंक आदार दिता. SSVPची संस्था हा गरिबांक आदार दिता. थोरणाटी आसा सांगातान बरो वावर. आनी ही भाशेन जेन्ना फिरगोजेंत लेजांव मारी जायत्यो संस्था आहा, ही फिरगोजेंत आसलेल्यो संस्था यादनिकाक सहकार दितात. जायतें बरेपण गांवांत येता, फिरगोजेंत येता. पूण त्या भायर मोतीन धरुया जायतीं बाबा भयणां आहात, दुसरीं फिरगोजकारां, ती घोडी ह्या संस्थेची वांगडी न्हय, खंयचेच संस्थेची वांगडी न्हय. पूण तुमी गरजेची, तुमी आपुरबायेची, तुमचें म्हत्व ह्या फिरगोजेंत आसा.
जेन्ना तुमी केन्नाय एक वस्त आयकतात अहें करूंक जाय तहें करूंक जाय तुमच्या मना पोरमोणे न्हू हें आपल्याक जाय म्हूण घोडे करूंक नाय आसतलें यादनिकान पूण सगल्यांच्या बरेपणाक फिरगोजेच्या अत्मीक वाडे खातीर केलां आसतलें तर हें सगलें मनान दवरुया यादनिकाक सहकार दिवया तुमच्या फिरगोजेन वावुरतल्या आनीक तुमच्या फिरगोजेचेर तुमच्या गांवचेर आमच्या गांवचेर देवाची जायती बेसांवां मागून घेवया ही संदी घेता आनी तुमकां म्हज्या नागवाचे फिरगोसकारांक दिन वाचता कित्याक तुमी म्हजे पासत मागता कित्याक तुमी देवान थोडे भोव गूण जे म्हाका दिल्या ताचे पासत म्हजी तोखणाय करतात देवाक भाकाणटात आनी तुमी आयज पासून खूब खूब सहकार सगल्या वाटांनी म्हाका दिल्लो आसा जेजू बरो गवळी जाच्या घोवळीकपणा दोळ्या मुखार धरून फिरगोजेंत वावुरतले यादनीक आपलें मुणयारपण फुडें व्हरता थोड्याच वेळार उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो तशें लागीं आमी मागूया सैवा फिरगोजेंत वावुरतल्या आमच्या यादनिकांक सदांच तूं राख आनी सांबाळ उबी रावया सत मानता देवाक सत पदवेदार बापाक सहकारांनी विचार आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच सुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो आंकवार मारी तांय सन्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोसुसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार सोडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसले तुवें तां जिव्यान मेल्यांची मनसुबी करूं घेतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र भक्तांचो एककार पातकांचे भोगसणी कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमीन ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारू मोइजेसाच्या आनी आरोनाच्या मोदिस्तीपणा खाल सोर्वेस्पोर देव इस्रायल पोचेची भूक निवारता देवान खेरीत आपोवणें दिवन विंचून काडलोले आमचे यादनीक संस्कारांचे अर्थाबुरीत समारंभणे वरवीं पोचेची तोरीकवार भूक निवारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बापा खावून सोरता तसल्या खाणा खातीर न्हय पूण सोरना तसल्या खाणा खातीर भार घेयात संवसारी वस्तूंची आशा सोडून सोरना तसली मुल्यां आपल्या फुडारीपणान उखलून दवरूंक आमचो राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बापा तुमच्या काळजाची आनी मोनाची नवसोडणी करात जिविताच्या उंड्याचे गोठायेन आमच्या आदल्या खोट्या वंडोवण्यांक पाट वळून जिविताची नवी चाल दवरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बापा हांव जिविताचो उंडो आयज आमी महा दोन प्रांतीक यादनिकां आनी तांचे निधीक भेटयलोलो आयतार पाळटां तांचे बरे भलायके पासत मागतना ते आपल्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावूंक देवाची कृपा आनी आमचो सहकार तांकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बापा सद पदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या काळसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी
तुझे मोपून जेजू तुझे कारिस्मात आयच्या दिसा आगे जिणे देवा खुशी कुरिसेयो मोगा मोगून जिवीत सोडून जेजू तुझे कारिस्मात जेजू म्हाका खोशेन दिता सोगलेंच मौजें बापाक भोगता. म्हज्या भवा भयणानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनाखाने मोवी आमच्या अन्याके पयसुबेच्या आदाराक सुरस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सद्दां भोंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सत्पदवेदारा आनी सासण्यांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवून सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार मोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोयसो. बापा खरोच चुकोवी तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान घडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलीच कुशेन कश्ट मरण सुसूक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासनीक खोराराचे रगत. पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत ते भारवतले. हें म्हज्या उकडासा करात. बावडताचो गूट पोरगोटुया. तू कुर्सांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा,
आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडू. सर्वेस पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची आनी किरीत भशेन जॉन वाज हाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोरमतेल्यांची किरीत भशेन मेघन लग्नाचो दीस मनयतल्यांची दुयेंत आसात तांची आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये संगती तिचो पोती बागेवन जुसे बागेवन घरमदुतां आनी सर्वकाली तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सत पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमेन. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय येवं, तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायचे समकान आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजपूत चलयताय सासणांच्या सासणाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटात. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुवाग. सुम्या तूं म्हजे भितोरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जायतीं आमची भावनां युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत हे ओतमीक कुमिन्याचे मागणी करुया. म्हज्या जेसू म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारां संस्कारान तूं सोद्दां तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या म्हज्या आत्म्या शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोली तुजें भोव मोडी मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका. आमेन. आमेन.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घोटायेन भरलें. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणांच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. मातशे बसात. प्रितीच्या इश्टानो, थोड्यो कळवण्यो. आतां जे भाशेन सरकारान धर्मीक रितींनी 15 जाणांक वांटो घेवंक दिला, ह्यो वस्तू ह्या आमच्या धर्मीक रितींनी जातल्यो. फाल्यां थावन प्रेयर रूम उक्तो आसतलो सकाळची 8 ते सांजचे 7 पासून. जी कोण जांची कोणाची दुखाची मिस आहा तांणी जे भाशेन सरकारान नोमियारल्या 15 जाणांक तांणी 15 जाणांक मिसाक तांणी 15 जाणांक मिसाक घेवन येवंक जाता. पूण आमच्या गांवची जावची. जाणी कोणें दर दिसा मिसाचें इंटेंशन दिल्लें आसा तांणी मिसांत वांटो घेवंक येता. दिसपट्टी मीस फुडें हांव सांगो पर्यान सकाळचें 7:30 जातलें. देवाचे येवजणेंतल्यान कोणूय मरता जाल्यार मोन ना हे भाशेन जातली. कोवीड मरण जाल्यार डायरेक्ट आमी शिमित्रीन वेतल्या. कोवीड मरण न्हू, सदांचे भाशेन मरण जाता पळय तें आमी घरा कोणें वेतल्या, थंय मागणें गोत्तल्या, फिरगोजेन येतल्या, मिसाची बॅड समोर उमतल्या आनी मागीर आमी शिमित्रीन वेतल्या. कितलो लोक जे भाशेन नोमियारला आतां सद्याक आसा 15. आमच्याच गांवचो मिसाचे बेटेक तरी जावचो. गरिबां खातीर थोडें रेशन आहा. कोण गरजेवंतांक जाय तांणी येवचें आनी वचचें. फाल्यां थावन सोमारा दीस थावन 2 तारखेर ऑगस्टाचेर थावन नॉर्मल ऑफिस टायमिंग्स आसतले, म्हळ्यार 9:15 ती 12:30 पासून. हांव पंचायतीक दिनवासतां, कित्याक जावं शिमित्रींतलें जावं इगोर्जे फुडलें तोंड कातरूंक आमकां आदार दिलो. ह्या सुमारान तुमची मोगाची भेट इगोर्जे खातीर माजिलवाड्यांतल्या एका भावान दिल्यात 20,000 आनी त्याच भावान गरिबां खातीर दिल्या 10,000. पिंपलवाड्यांतल्या एका भावान दिल्यात 3,000. एके अस्तरेन दिल्यात 10,000. तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता आनी सुकूर सायबिणीचे विनवणेंतल्यान देवान तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, वावर धंद्याचेर भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालचो. इश्टानो, आज गवण्याचो दीस आनी आमचो नियाळूय ताचेर जाला. पूण फिरगोजेन वावुरतल्या यादनिकाची आनीक एक जबाबदारी आसा. एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा पळय ती. आनी एडमिनिस्ट्रेशन म्हळ्यार कितें? फाब्रिकाची जी कमिटी आसा आनी सगळ्या फिरगोजकारां बरोबर जी फिरगोजेची भांडारां आसा. भांडारां म्हळ्यार जें कितें जावं भांगार, जावं बँकान दुडू, जावं प्रॉपर्टी दुसऱ्यो आसा तांचो सांबाळ करचो. ह्या निमितान हो एनावन्समेंट. जायत्या जाणांक खबर आसतली, जायत्या जाणांक खबर आसची ना. आमचे फिरगोजेची एक प्रॉपर्टी आसा, मिजरी कॉर्दिया म्हणून. आनी ही खोडताली पंचायतीच्या खाला पडटा. आतां हे प्रॉपर्टीन हालींच्या दिसांनी कोणें आनी एक रस्तो फोडलोलो. आतां फाब्रिकाच्या मेंबरांनी आनी इगोर्जेच्या थोड्या बऱ्या मोनाच्या मनशांनी एकठांय जावन पंचायतीक कंप्लेन करून खोडतालीच्या आनी पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन करून सद्याक आमी तो रस्तो बंद केलोलो आसा. पूण सांगपाचें म्हणटा तें हें, ही भांडारां, ही प्रॉपर्टीज वा कितें आहा त्यो आमच्या पुर्वजांनी फिरगोजेक दवरलेल्यो फिरगोजेचो सांबाळ करप. आनी म्हजी, फाब्रिकाच्या मेंबरांची आनी दर एक नागवाच्या फिरगोजकाराची जावन आसा जबाबदारी त्यो सांबाळपाक. जरी तर ह्या निमतान जावं ते प्रॉपर्टी बद्दल वो आनी खंयचेय प्रॉपर्टी बद्दल केन्नाय तुमकां कितें सांगतलो, हांव 2-3 वर्सांनी इसल्लो वेतलो. पूण तुमी ह्यो प्रॉपर्टी सांबाळूंक जाय.
तुमी ही फिरगोजेची भांडारां सांबाळूंक जाय तर हें तुमकां हाचे बाबतींत सांगलां गरज हा उलो मारलो जाल्यार कान दिवचे आनीक तो रस्तो बंद करूंक थोडी माती व्हरोन उडोवची पडली आनी जायत्यो वस्तू जाल्यो आनी ती माती उडोवंक आमचो पाटणांतलो भाव हा लुईस क्रूज ताणें आमकां आदार दिलो ताकाय तुमच्या नांवान दिनवासता उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार